सांतिनेज एका कन्स्ट्रक्शन सायटाच्या टँकचे उदक दूषित जाल्ले आसा। ह्या दूषित उदकाक लागून हांगा जळारां वाडटली आनी खंय तरी डेंगू मलेरिया जायत अशी भिरांत लोकांच्या मनात निर्माण जाल्या। जो मेरेन कोण कागाळ करना तो मेरेन थंय संबंधित खात्याचे लक्ष वचना। भलायकी खात्यान हाची दखल घेवची आनी बेगीन हाचेर उपाय काडचो अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या। माझे नाव उल्हास बजे, रेजिडेंस ऑफ सांतिनेज बिहाइंड कामत प्लाझा आपटेचेर सिद्धिविनायक टेम्पल आहा त्याच्या सायडीक आमचें निमाणें घर म्हाजें। आमी आतां एका हो कॉन्ट्रॅक्टर ऑर बिल्डर तेणी हांगा तें प्रोजेक्ट घेतला बांदपाक, आमकां तेजेर ऑब्जेक्शन कांय ना। तेणी हांगा पयलीं एक हांगासर ओपन तांकां लेबरांक न्हांवपाक रूम केल्लो म्हणजे बेस्ट ओपन। हांवें ताका ऑब्जेक्शन हाडलें, बाबा तुमी ओपन न्हांव नाका म्हणून। मागीर तेंच्यांनी तसो हें घातलो टॉयलेटीक ते पत्रे लायले आनी टाकी हाडून एक बसयली, एक टाकी हाडून बसयली आनी ही दुसरी टाकी पयली हे केल्ले पळय हितून तो टँकर हाडून उदीक भरतालो। आनी तेणी तें कितें केलें, आतां ताका तें ऑब्जेक्शन ते लेबर न्हांवपाक जायना काय कितें तें आय डोंट नो, तेंच्यांनी खंय तरी शिफ्ट केलें आनी न्हांवपाचें बंद केलें, टाकी घेवन गेले। म्हळ्यार ही टाकी पळय आहा पळय ती टाकी तशीच दवरली। पावस स्टार्ट जालो भरता थंयसर हेजेर जाल्यार कोणीच एक्शन घेवंक ना। आमी तांकां ते लेबराक मेळटा तांकां सांगलेलें तेजे इंजिनियर खंय आहा, खंय कॉन्ट्रॅक्टर आहा, आमी नको किंवा आमी आमचे रेजिडेंट सेपरेट, आमी तेंच्या हितून आमकां लागना म्हणून आमी कितें केलें आयज चड हें पळयलें तेजो आयज सिच्युएशन सामकें तें हें जालां, कॉन्टामिनेटेड जालां आनी हितून जळारी तुका डेंगू कित्याक हो आतां इशू सामको हायलायट करचो पडलो अर्जंटली। तुमच्याच चॅनलाचेर फाटीं तुमी हें केल्लें की डेंगून एकटो मेलो म्हणून, आमी जाणा 5 वर्साचो भुरगो मेलो म्हणून डेंगून। आतां हें तर अशें तरी जाय, हांगासर आमची पळय फॅमिली आहा, आमचीं भुरगीं आहा, कितें जावपाक नाका म्हणून आमी एक रिक्वेस्ट केला, सगळ्यांक धाडला। हांवें आमचे बाबू सराकूय धाडला आनी तेज्या आग्नेलान म्हाका रिप्लाय केला की आय विल सीन दीस मॅटर म्हणून। हांव रिक्वेस्ट करता कितें आमकां इशू करपाचो ना, आमकां जाय कितें आमच्या लायफा कडेन तुमी खेळनाका। हेल्थाचो हेका हेल्थ पळय 4 दीस म्हाका दिसता 5 दीस पयलीं येवन फॉगिंग करून गेले, म्हळ्यार हें दिसूंक ना तांकां। तुमी कितें बिल्डरांक और कॉन्टॅक्ट हांकां सांगपाक भियेता तुमी, अरे आमचेच तुमी जिवा कडेन खेळटा मरे। म्हणून आमचो एकूच रिक्वेस्ट थ्रू दीस मिडिया कित्याक मिडिया तुमचें इनगो चॅनल बरें हें न्यूज हाडटा आनी रोखडीच एक्शन जाता। हें आमचें तरी एक तर डेमॉलिश करचें तेजें, नाजाल्यार ताका वाट करून दिवचें। हांवें ताका सजेशन घातलां तेजें कितें करचें तें, कित्याक हांवें 32 इयर्स काम केल्लें आहा एज अ क्लोरिनेटर ऑपरेटर। ते क्लोरिनेटराचें म्हाका खबर आहा की उदीक कितें आनी कशें कॉन्टामिनेटेड आनी कितें जाता तें। किंवा हेज्या पयलीं आमी इशू हाडलेलो, पाट्यार आसतना तसो इशू हाडलेलो। हे इशू हाडलो जेन्ना आमी इशू हाडटा पळय तेन्नाच शॉर्ट आवट जाता, तेज्या पयलीं कोणूच पळयना। म्हणून म्हाजो एक हंबल रिक्वेस्ट थ्रू दीस मिडिया मातशें हें आसा तें काम बेगितल्या बेगीन करचें। हेल्थाक तुमी सांगचें और हेल्थ ऑफिसराक घेवन बाबा तो एक तर मोडून उडया नाजाल्यार ताका तरी कितें तरी दुसरी वे काडा। हांवें 3 ऑप्शन दिला ताका, तें मातशें करा आनी हें करा। आनी ते भायर न्हाताले ते हांवें ऑब्जेक्शन हाडलें तुमी भायर न्हांव नाका म्हणून। मागीर तेणी ते पत्रे मारून तांकां टॉयलेट कहो केलो न्हांवपाक। मागीर ते तेंच्यांनी हांगासर तांकां न्हांव ऑब्जेक्शन हें जाता म्हणून तेंच्यांनी खंय शिफ्ट जालें म्हाका खबर ना, बिकॉज हांव तेंचे प्रॉपर्टीन वतना आमकां तेजे प्रॉब्लम ना। म्हळ्यार हें तेणी पळय दवरला पळय की ही म्हणून उडोवंक जाय आसली न्हू, हें ताका कळना तो बिल्डर न्हू। आनी हेल्थाचे मनीस हांगा सगळ्याक येता मरे, सगळें पळयता मरे, खंयचे त्यो वादाचे पोना तर हें आसा जाल्यार तुमी हें करता उदीक दवरूं नाका म्हणून। आनी हें कितें वडीच दीस तुमी 4 दीस पयलीं येवन हांगा फॉगिंग करून गेले, हें दिसना तुमकां काय तुमी भियेतात कॉन्ट्रॅक्टराक काय बिल्डराक? बिल्डर कोण नांव कितें? बिल्डर आतां पळय जालां कितें नांव मारलां थंयसर राजदीप, तेज्या पयलीं कोण आसलो तें म्हाका खबर ना। आतां बोर्ड आहा तेजो राजदीपाचो, आतां राजदीप मानता काय कोण तो आनी एक कोण तरी दुसरो आसलो पयलीं, तेणी ताका दिलां काय कितें तें म्हाका खबर ना। ते आय एम नॉट इंटरफियरींग इन वॉट तेंचें म्हाका। आमचो हें इंटरफियरन्स आमची प्लेयींग विथ द लायफ, कित्याक हेज्या पयलीं हें आमच्या इनगो चॅनलान हें हाडलेलो आनी आमकां पेपराचेर येयल्लें 5 वर्साचो भुरगो मेलो मरे डेंगू जावन। 5 वर्साचो तर डेंगू जावन भुरगें मेलें। तुमी कितें पळयता पूण मोडतकूच मागीर हें करतले, तेज्या पयलीं घेया मरे प्रिकॉशन। म्हणून म्हाजो एक रिक्वेस्ट थ्रू मिडिया तो मातशें एक तर ताका वाट करून द्या, उदीक सक करा नाजाल्यार तें मोडून उडया। उदीक हांगा स्टॅग्नंट हें नाका, आमच्या भुरग्यांक सगळ्यांक त्रास जाता मरे। वाडो ओपन फूल वाडो मरतो, 200 लोक आहा। मागीर हें आमी पळयलें कित्याक हांवें पयलें म्हाका हें जावंक ना, आमी डेली येता वयता म्हळ्यार स्टॅग्नंट वॉटर मरे आयज पयला तेन्ना, म्हणून हांवें सोमतोच तो म्हाजो व्हिडियो घातलो आनी रोखडेच बावडे तुमी येयले रिपोर्टर। हय टाकी केन्ना मारलेली? ही एक आतां तर म्हयनो 3 म्हयने सुमार जातले। हे टाकीचो पयलीं मे म्हयन्यान तुका येना न्हू उदक कसलें पावसाचें काय हेचें सातलें? आतां ना आतां तुका हांव तें सांगूंक शकना पावसाचें काय कित्याक आमी भितर येवंक ना भितर। आमी हाचें वयर रावन आनी तें पयलें स्टॅग्नंट पावसाची ना तो पयलो तो टँकर हाडटालो उदीक हितून भरून दवरतालो। मागीर हितून जायना म्हणून तेणी एक व्हडली टँक बसयल्ली 5000 काय 10,000ची तांकां न्हांवपाक लेबरांक। म्हळ्यार ते लेबर भायर न्हाताले
तुमचं डिमांड कितें तो आतां मोडचो म्हणून हो मोडा नाल्यार तें उदीक काडून तरी उडया हेल्थ ऑफिसराक तुमी हें सांगा बाबा दीस इज वॉट फेर काय म्हणून अशें दवरपाक तुमी बेस्ट थिंग मोडा म्हणजे 3 ऑप्शन दिल्या एक तर उदीक सक करून तेजेर हें करा उदिकान परते येवंक जायना अशे हॉटस्पॉट आनी खंय आसात लागीं तुमकां सांतिनेज एरियान कसलो असलो अशें ना हांवें जाल्यार पळोवंक ना मागीर मच्छर आमची एरिया न्हू हांव हांगाच रावता न्हू रेजिडेंस आमच्या भुरग्यांक हांकां रेजिडेंसाक कोणाकूच त्रास सांगले म्हणून हांवें हो इशू घेतला म्हणजे हें आतां हेल्थाचो न्हू हें कोणाचो दुसऱ्या कडेन आमकां हात लावंक शकना आमी दुसऱ्याची प्रॉपर्टी आमी भितर येयल्यार आमचेर केस घालतले आमकां पळयलें 2 मिनटां भितर उडयतले म्हणजे आमी कितें बरें करपाक केलें म्हणून आमकां हें करचें ना सेफ गार्ड करचें ना बाबा तुवें कितें केलां मोडलें ऑर कितें केलें म्हणून म्हाका सेफ गार्ड करचें ना